म्हापशेचे नगरपालिकेचे मुख्याधिकारी कौशिक देसाय हांकां आमी मेळपाक गेल्ले. आमचे बरोबर आमचे टुगेदर फॉर म्हापसाचे जनरल सेक्रेटरी जितेश कामत, आमचे उपाध्यक्ष विजय भिके हे आसात आनी मेमोरंडम आमी तांकां सबमीट केल्लो आसा. मेमोरंडम कित्याक तर आमची जी एथॅट लायब्ररी आसा म्युनिसिपालिटीची ती सगळ्यान जुनी लायब्ररी आनी ह्या लायब्ररीन आयच्या कॉम्पिटेटिव्ह युगान थंय ही लायब्ररी करची ह्या संदर्भात आमी तांकां निवेदन सादर केलें. तशेंच UPSC एग्जाम, नीट एग्जाम हे ज्यो कॉम्पिटेटिव्ह जितक्यो आसा आमच्या भारत देशांत त्या एग्जामीच्या संदर्भात जे अवेलेबिलिटी ऑफ बुक्स जावं ते ही लायब्ररी करची त्या संदर्भात आमी तांकां निवेदन दिलें आनी म्हाका बरें दिसलें की तेंच्यांनी ताबडतोब पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स त्या संदर्भात आमकां दिलो आनी तेंच्यांनी ते एक्सेप्ट केलें ही बरी सजेशन आसा म्हणून आनी ताबडतोब इम्प्लिमेंट करपाचो तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लेलें आसा. आनी त्या संदर्भात हांव सर्वप्रथम आमच्या टुगेदर फॉर म्हापसाच्या वतीन हांव तेंचे धन्यवाद व्यक्त करता की तेंच्यांनी पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स ह्या संदर्भात दिलो. आनी तशेंच आमी बारीक जे गटाराच्यो अश्यो समस्या आसा आनी जे टॉयलेट जे गटरान सेवेचें जे पाणी सोडलेलें आसा त्या संदर्भात सुद्दां आमी तांकां थोड्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसा त्यो सुद्दां तेंच्यांनी पॉझिटिव्ह हें घेवन ताबडतोब आपूण ते रेक्टिफाय करता आनी तेजेर लक्ष घालून आपूण हें करता म्हटलां. त्या बद्दल हांव तेंच्या आमच्या टुगेदर फॉर म्हापशेच्या वतीन हांव तेंचे धन्यवाद व्यक्त करता. म्हापसा म्युनिसिपॅलिटीचे चीफ ऑफिसर एडवोकेट कौशिक देसाय हांकां आमी मेळूंक आयिल्ले. आज खास करून आमी जे मेमोरंडम दिलां ते आयच्या डिजिटल युगांत ई लायब्ररी ही सामकी गरजेची आसा आनी जे म्हापशेचे भुरगे आसा कारण इतली बरी लायब्ररी पोरणी येतात लायब्ररी आज म्हापशान उपलब्ध आसा. पयलीं पासून आमी खबर आसा की हांव सुद्दां कॉलेजीन आसतना स्कुलान आसतना आमी थंय मुद्दम पेपर वाचपाक वताले, थंय बसताले, पेपर वाचताले, वाचन करताले. आज खंय तरी हें वाचन कमी जाताचें दिसता. आयचे भुरगे जे आसा ते चड मोबायलान इनवॉल्ड आसता म्हणून अशा तरेची लायब्ररी हातूंत वचपाची संवय सुद्दां ही जी आसा ती पालकांनी आनी स्कूल जे स्टाफ आसा तांचे टिचर आसा हांव तुमच्या मार्फत तांकां अपील करूंक सोदता की भुरग्यांक तांणी आवर्जून सांगचें की लायब्ररीनी वचचें, थंय बुकां वाचची. आतां जे डिजिटल लायब्ररी ई लायब्ररीचो जो डिमांड आशिल्लो तो खूब तेंप जालो पेंडींग आशिल्लो आनी आमी ते तांच्या निदर्शनाक हाडून दिले की तांणी मागीर ते चॅकूय केले आनी सांगलें चीफ ऑफिसरान की बजेटान ते प्रोविजन आशिल्ल्या कारणान आमकां ते सहज शक्य आसा आनी आमी ते रोखडेंच करून घेतलें म्हणून. आनी त्या पद्दतीन ई लायब्ररी ही आतां म्हापशाच्या भुरग्यांक आनी म्हापशेकारांक एकंदरीत सगळ्यांक एवेलेबल जावपाची आसा. सगळ्यांनी ताचो लाभ घेवचो. आनी दुसरी गजाल म्हणजे जे कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसता तांची बुकां खूब म्हारग आसता. अशें न्ही की सगळ्यांकूच ती परवडटा. मागीर पालकांक ताचे खातीर लोन काडचें पडटा आनी खंयचे म्हणजे आतां खबर आसा की म्हारगाय कितली वाडल्या. अशा परिस्थितींत भुरग्यांच्या शिक्षणाक लागून पालकांक वेगळो एक खर्च तांच्या बर्डन तांचेर पडटा आनी ताज्या खातीर अशी जी लायब्ररी आसा आमी आतां मागणी केल्ली आसा की कॉम्पिटेटीव एग्जामीची जितली बुकां आसा UPSC आसा, GPSC आसा, मागीर बँकींग एग्जाम, मागीर रेल्वे एग्जाम, अश्यो वेगवेगळ्यो पुलीस एग्जाम, ही वेगवेगळ्यो ज्यो एग्जामी आसा कॉम्पिटेटीव एग्जामी आसा नीट आसा आनी बाकीची JEE आसा अश्यो वेगवेगळ्यो ज्यो एग्जामी आसा ताजी सगळ्यांची बुकां जी आसा ती म्हापसा आतां लायब्ररीन एवेलेबल करून दिवची. आनी चीफ ऑफिसरांक हो जो आमची मागणी आसा ती ताणें विचार तांकांय आवडिल्लो आसा. तांणी सांगलां की आपूण फुडें सरून हें करपाचो आसा कारण स्वता तांणी सुद्दां GPSC UPSC आन्सर केल्ली आसा. ताणें सांगलें की आपणें आन्सर केला. आपल्याकूय तेन्ना बुकां मेळपाक खूब त्रास जाल्लो कारण थोडे तेंप पयलीं तेन्ना बुकांय मेळनाशिल्ली इजिली अवेलेबल. सो ताणें सांगलें की आपल्याक त्रास जालो हो भुरग्यांक जावचो न्ही ताच्या खातीर आपुणूय प्रयत्नशील आसतलो अशें ताणें स्वता सांगिल्लें आसा. आमकां तें बरें दिसलें आयकून. आनी सेकेंड म्हणजे जशें आतां बाब भिकेन सुद्दां सांगलां की आमी हांगा स्कील इंडिया, मेक इन इंडिया आनी खंयचे खेलो इंडिया हे वेगवेगळे जे करता ते पडो इंडिया म्हणून कोणूच फुडाकार घेना. सो हांव मागता की म्हापशेच्यान सुद्दां एक म्युनिसिपालिटीनूच निवेदन फुडें धाडचें, सरकारा कडेन मागणी करची आनी सरकारान ती दिल्ली दरबारांत पावोवची. बेटे डबल इंजीन ट्रिपल इंजीन आसलें म्हणून जायना, तें इंजीन कामूय करूंक जाय. त्या पद्दतीन तुमी थंय पळोवचें आनी एक पडो इंडिया म्हणून मुवमेंट करचो आनी ताच्या माध्यमांतल्यान जितली स्कुलां आनी कॉलेजी आसा ते एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान तांकां नोटिसी वचूंक जाय, नोटिफिकेशन वचूंक जाय की तांणी भुरग्यांक जे लायब्ररी आसा तांचे कार्ड करपाची
सक्ती करची की तांणी प्रत्येक जे लायब्ररी अश्यो आसा ज्या वाठारांत थंय तांणी लायब्ररीचे कार्ड करचे. आतां ही लायब्ररी आसा सो ते मोबायला वयलो खेळ कमी जातलो आनी लायब्ररीन वचपाची भुरग्यापणा वचून भुरग्यांक संवय जातली आनी अशा तरेन पडो इंडिया म्हणून सगळे जाण आतां कितें जालां आमी नेट मुद्दम हाजेर पळयता सोशल मिडियाचो वापर हो गैरवापर जाल्लो आसा. कित्याक सोशल मिडिया आमी पळयली फेसबूक वॉट्सॅप हाजेर सगळी रुमर्स फेक न्यूज हे स्प्रेड करतात आनी हे चडशे पॉलिटिकल पार्टी जे आसा ते IT सेला मार्फत हे सगळे लोकांच्या तकलेन घालता. म्हणून आज एज्युकेशना परस नॉलेज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी जे हे लायब्ररी आसा थंय तूं वचून जी बुकां आसा तातूंतल्यान नॉलेज प्राप्त जाता आनी मागीर तुका खरें कितें फट कितें हें कळटा आनी ताज्या खातीर अशा लायब्ररीची अत्यंत गरज आसा. थँक्यू व्हेरी मच. आयचें जें निवेदन आमी दिलां तेचेर बरें पॉझिटीव आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां की आतां रावटराचें टेंडर घालून ते वायफाय दितले. सो हांव मागता की जे आमचे म्हापशाचे आनी बाकीचे जे लोक आसा भुरगे आहात तेंच्यांनी हेचो लाभ घेवचो आनी फुडलें जें शिक्षण आहा जें तुमचे आवय बापूय चडांत चड पयशे खर्च करता बुकां खातीर आनी तेचो हेचो लाभ घेवन सरकारची तुमची मालमत्ता तितून तुमी भाग घेवचो. आनी हांव मागता की जे एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट आहा तेजे टिचरींनी तांकां सांगचें अवेरनेस क्रिएट करचें ज्या तरेन भुरगे जशे खेलो इंडिया वयतात तशें पडो इंडिया हितून वचपाक जाय. आनी हांव मागता की आमी आज पळयलां की ह्या आमदारान ह्या म्युन्सिपाल्टीन जे पावस पडल्या उपरांत हे हॉट मिक्सिंग स्टार्ट केल्या तेची कितें तरा जाल्या ती पळया आनी जे गटार साफ केल्या ती माती वयर उडून परत भितून गेल्ली आहा. रोडाचेर घाण पडलेली आसा ती म्हाका दिसता ती कलेक्ट करपाची गरज आनी जे हॉट मिक्सिंग तेंच्यांनी काही गडबडीन केला तेचेर म्हाका दिसता तेंचे जे खड्डे पडल्यात आनी ज्या जाग्यार गटरां ब्लॉक जाल्यात ती करची म्हणून आमी तें निवेदन तेंचे कडेन आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमी तेचेर सगळे आतां त्या 8 दिसां भितर आमी प्रिकॉशन घेतल्या. सर आयज टुगेदर फॉर फॉरम जे मेंबर्स आसात ते आयज तुमकां पर्सनली मेळपाक येयल्ले कितें म्हणून मेन इश्यू आशिल्लो ते? आमची म्हापसा म्युन्सिपालिटीची जी आतां लायब्ररी आहा त्या संबंदीत तांचे कांय मागण्यो आसात. एक मागणी म्हणजे डिजिटल लायब्ररी करपाची म्हणून ती ऑलरेडी प्रोसेस चालू आहा आनी तो आमी बेगीन करून घेवपाक प्रयत्न करता. दुसरी तांची मागणी आशिल्ली की आमचे आतां लायब्ररीन कॉम्पिटिटीव एग्जामीची पुस्तकां उपलब्ध करची भुरग्यां खातीर. ती आमची ऑलरेडी पुस्तकां आसात आनी आमी तांकां सांगलां की आमी एसेस करून आनी कितें रिक्वायरमेंट आहा तो आमी प्रोवायड करतले. कित्याक म्हापसा लायब्ररीन बऱ्यो फेसिलिटी आहात आनी आमी न्यू बुक्सूय हाडीत आसता. इवन आतां इंटरनेट कनेक्शन आमी रोखडेच युजर्सांक दिवपाचें आसात. सो हांवूय म्हणटा की जे यंग भुरगे आसा म्हापसाचे आनी सरावंडींग विलेजीसान रावतात आनी जांकां कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स आनी इतर अश्यो रेल्वेच्यो जावं UPSC GPSC स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सगळ्यो एग्जामी जे दिवपाक सोदतात त्या खातीर जे कॉम्पिटिटीव बुक्स जे आसात ती आमी लायब्ररीन उपलब्ध करून दिल्या. आनी जर कोणाची भुरग्यांक पासून जर स्पेसिफीक दिसता की खंयची बुकां जाय ताणें आमच्या लायब्ररीयनाक जर रिक्विजिशन एक लिस्ट दीत सजेशन्स आमी त्यो बुक्स प्रोक्युअर करून दितले. सद्या मेरेन कशी खंयची बुकां आसात सर अवेलेबल? सद्या सगळ्या फिल्डाची बुकां आसात. फिक्शन आसतलें नॉन फिक्शन कॉम्पिटिटीव एग्जामीची बुकां आसात आनीक प्लस आमचे डेली न्यूजपेपर्स आनी मॅगझिन्स घेतात आमी स्पेशली जे कॉम्पिटिटीव एग्जामीक केटर करतात. मंथली मॅगझिन्स जे येतात करंट अफेर्स आनी जनरल स्टडीजाचेर त्यो खूब प्रमाणान आमच्या म्युन्सिपालिटीन आमी घेतात. हांवें पर्सनली पळयल्या लिस्ट आनीक भुरगेय खूब प्रमाणान तातूंत बेनिफीट घेता सद्या. नीट आनी GPSCची हय नीट आनी GPSCची बुकां आसा. इनफॅक्ट बरी गजाल कितें की म्हापशेन जे भुरगे कांय जाण नीट एग्जाम पास जाल्या तांणी आपल्या मनाचें मोठेपण दाखोवन आपूण जी बुकां घेवन अभ्यास केल्या ती सगळीं बुकां लायब्ररीक डोनेटूय केल्ली कॉम्पिटिशनूय तांणी दिल्लें आहा म्युन्सिपालिटीक. ओके. सो कॅपेसिटी भुरग्यांची कितली आसतली? सपोज जर तुमी फायबर जर थंय घातलो जाल्यार ऑनलायन डिजिटल आमी चालू आसा ताजेर. आमी ते कितले पोर्ट दिवपा मेळटले कशें चालू आहा तें तितून प्रोग्रेस. आनी बाकीचे तेंचे इश्यूज कितें आसले? ना मेन सांगलें खंय कोणाचो टॉयलेटचो इश्यू आसतलो खंय रस्त्याचो इश्यू आसतलो ते नोट करून घेतले हांवें आनी तेय आमी एज पर लॉ कितें आहा तें रिजॉल्व करता. सो तेंच्यांनी मेन टॉयलेटीचो आनी गटराचो इश्यू रेज केल्लो. सो येणाऱ्या काळात कशें कितें ना टॅकल? टॉयलेट एक स्पेसिफीक 1-2 सायटीचे तांणी टॉयलेट्साचें कितें तरी सजेशन म्हाका दिलां. म्हणजे खंय तरी म्हणटात ते की टॉयलेटीक कितें इम्प्रुवमेंट जाय खंय तरी पायपलायनीचो इश्यू आहा म्हणटात ते. पळय कशें आहा टॉयलेट म्हणटा ते आमी मेनटेन करता. आमी हायेस्ट प्रायोरिटी दिता कित्याक अंडर स्वच्छ भारत मिशन आनी सिवीक एम्युनिटी दी. सो त्या बद्दल कांयच दुमत ना. सो तातूंत आमी आमच्या इंजिनियरांक घालून कितें आहा तें करता.
तुम्ही पळयतात GNH. माजी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता.